आयज हांव सांकवाळे जे आमचे जे पंचायत घर आसा तेजेर मातसो आयज थोडक्यात उजवाड घालपाक येयल्लो आसा आनी हेजेर तुमकां इन डिटेलाक सांगता। आतां पयलीं सद्या सांकवाळे घराचें हें जें पळय पंचायत घर आसा पळय न्हू, हेका जवळ जवळ भगवंत दामू नायक जेन्ना हो सरपंच आशिल्लो, एक्स आमचो पळय सांकवाळचो सरपंच आशिल्लो, तेन्ना ऑक्टोबर 1979 हेका 2 ऑक्टोबराक हेजें इनॉग्रेशन जाल्लें 79। आतां हे घराचें इनॉग्रेशन जावन हे गोंयाक म्हाका दिसता त्या टायमार एक सामके बऱ्यांतले बरे पंचायत ऑफिसां आशिल्ले त्या टायमार। त्या टायमार अशी पंचायत ऑफिस कोण बांदलें कित्याक आमची तेन्ना एक स्ट्रॉंगस्ट फायनान्शियल स्ट्रॉंगस्ट पंचायत ह्यो आशिल्ली आनी त्या कारणान त्या टायमार त्या टायमार ही बऱ्यांतली बरी पंचायत बांदलेली। आतां तुमकां तेजी ड्रेन दाखयता पळय, पंचायतीची ड्रेन ना पळय आतां कशी जाल्ली आसा ती। हे हो खांब पळयात, हो खांब पळयात, हेजे रोड गेल्ले आसा, सगळे गेल्ले आसा। आतां हे पळयात, हे सगळे जे सगळी पडपाक पावलेली आसा आनी हितूंक इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटूय चलता हे पळय हितूंक, आनी ह्या वाटेन दुसऱ्या खातीर पोस्ट ऑफीस चलता, हे पोस्ट ऑफीस चल्लेलें आसा। आतां हे अशें कंडिशनाक हे चल्लेलें आसा। आनीक आमची ही जी पंचायत ऑफिस आहा पळय न्हू, जवळ जवळ 3 वर्स जाले हे हांगसरल्यान हे अशें हे कंडिशनाक लागून हे शिफ्ट केलां। शिफ्ट करून रेंटल प्रिमायसीस गेल्ले आसा, जवळ जवळ 3 वर्स जाले। आनी तेन्ना व्हरता आसतना कितें सांगलेलें की हेजे सगळे टेंडर सुद्दां जाल्ले आसा। और गोल्डमॅन भांगरकार म्हणटा पळय न्हू, रमाकांत बोरकर सरपंच आसतना हेजे शिफ्टींग जालें 3 वर्स जाले। आनी ती आतां ती पळय रेंटल प्रिमायसीस येयल्ले आहा पळय न्हू, तेका 3 वर्सां जवळ जवळ 25 लाखांचो एस्टिमेट पावलेलो आसा, जो तेका रेंट फारीक केल्लें आसा। 25 जवळ जवळ 25 लाखांचे पडले आनी तितून काही बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाल्लें आसा। आतां हांव आमचो पंचायत मिनिस्टराचे नजरेक हाडपाक सोदतां, हे तुवें जे ही जी पंचायत घर आसा पळय न्हू, तूं काँग्रेसाक डबल इंजीन आशिल्लें, काँग्रेसा आसतना डबल इंजिना टायमार तुजें हें जें तें क्विनी नगर तुजें ऑफिस आयिल्लें, तितूंत तें जवळ जवळ 25 वर्सां पयलीं फावंडेशन स्टोन घातलेलो, तेजे उपरांत दुसरोय फावंडेशन थंयच घातलेलो। आतां हें तुका तिसरी फावंडेशन स्टोनाक वाट पळयता, हे आमची जी आहा पळय न्हू हेजी वाट पळयता। आनी तुका जेन्ना शिफ्टिंगाक तुजो इनॉग्रेशनाक गेलो पळय न्हू, रमाकांत बोरकारान सांगलेलें की बाबा सरपंच आशिल्लो त्या टायमार की हेजें सगळें काम जाल्लें आसा आनी हेजे जागे बेगिनात बेगीन आमी फावंडेशन स्टोन बसयतालो म्हणून। आनी हेका जवळ जवळ 7.5 कोटीचो एस्टिमेट केल्लो, 7.5 कोटीचो। तितूंतल्यान सांगलेलें की मोहीन गुदिनो आमकां 3.5 कोटी गोवोरमेंटाची दिता, म्हणजे जवळ जवळ पंचायतीक खाली 4 कोटीचे खर्च आशिल्लो। आतां 3 वर्सां जालें हे शिफ्ट जावन हांगा हितून ह्या पंचायत ऑफिसाक पेपर जे डॉक्युमेंटेशन आहा ते अजूनय पडलेले आसा, कित्याक केन्ना केन्ना येतात आनी ते घेवन वयतात। आतां 3 वर्सां हेका म्हाका दिसता काँग्रेसा टायमार तुगेलो मोहीन गुदिनोचें डबल इंजीन जालें, आतां तुगेलें BJPचें डबल इंजीन आसा, सरकार आसा। पूण इतलें सगळें आसून तूं पंचायत मिनिस्टर आसा जाल्यार 3 वर्सां लागली तुका हेजी आतां तिसरे टायम फावंडेशन स्टोन घालपाक, म्हणजे हेजे अर्थ कितें दाखोवन दिता, तूं केपेबल ना। तूं पंचायत मिनिस्टर आसून सुद्दां हे सांकवाळे फायनान्शियल स्ट्रॉंग आसा, आमकां कोणाचीच पयशांची गरज नासून सुद्दां हेजो फावंडेशन स्टोन कित्याक लागून व्हरता, हेजेर एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क येता। आतां जेन्ना रमाकांत बोरकारान सांगलेलें सरपंच आसतना हेजे 7.5 कोटीचो एस्टिमेट म्हणून, आनी ताणें सांगलेलें टेंडर सुद्दां जालो म्हणून। तेजे उपरांत गिरीश पिल्ले सरपंच जालो, गिरीश पिल्लेन हेजो एस्टिमेट तयार केलो जवळ जवळ 14 कोटीचो। आतां 7.5 कोटी आनी 14 कोटी, 14 कोटीच्या एस्टिमेटाचेर ही पंचायतीचे वास्को हेची MPD आसा, मार्मागोवा प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी, तितूंतल्यान प्लॅन पास जालो, तेका टॅक्स भरले, फी भरली, इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरले, जवळ जवळ 2 वर्स जाल्ली आसा। हें भरून सुद्दां अजून सुद्दां हेजो फावंडेशन स्टोन हें जर मोडोन तुडोन जर हेंचेर पडलें जाल्यार हेजे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटांनी नोट घेवचें, बाबा आतां ढवळीकर आहा ताणें नोट घेवचें, हेजेर जबाबदारी कोण आसा। हांगा ही लायब्ररी आसा, हें जेन्ना हितून चलपाक शकता तेन्ना हांव एकूच विचारपाक सोदतां मोहीन गुदिनोक, आयज 3 वर्सां जालीं ते अननेसेसरी जवळ जवळ 25 लाख रुपया तेका मालिसा बिल्डराक रेंट दिवपाची फाटल्यान कोणाचो हितूंक भितरलो षडयंत्र आसा पळय न्हू, कोणाचो हितूंक फायदो आसा हेजेर इन्क्वायरी करपाची गरज आसा। जेन्ना हें जर चलपाक शकता जाल्यार ऑफीस कित्याक चलपाक शकना। हें ऑफीस जें बांदलेलें पळय न्हू त्या टायमार अत्याधुनीक बांदलेलें, गेले ते 40 वर्सां पयलीं बांदलेलें, आनी तें बांदता आसतना आमच्या पंचायतीन फंड आशिल्लें म्हणून बांदलेलें। आतां इतलें जर आसून सुद्दां हें जर हांगा हेजेर जर लक्ष ना आनी मोहीन गुदिनो 2 फाटीं तुवें क्विनी नगरांत गेलो ऑफिस आयिल्लें, तितून फावंडेशन स्टोन घातलो आनी तरी आसतना तुका बांदपाक अजून सुद्दां मूर्त गावना। आतां तूं पंडीत जाता, वायरलेस बाबा जाता, सगळें जाता, तितूंतल्यान तुका देवा कडेन तुगेलें सॅटेलायटतल्यान पावपाक जाय आशिल्लें, बाबा हेजें देवा कडेन घरांनी पावपाक आयलें तें तुगेलें अजून सुद्दां देवा कडेन सारकें पावना, कित्याक तुजी मनाक खंय तरी खोट आसा।
आनी ताका लागून 2 फाटी तुवें त्या ऑफिसाक स्टोन घालून सुद्दां तुका देवान आजून सुद्दां परमिशन दिना देव तुका की हांगा प्रॅक्टिकली स्टोन जो फावंडेशन स्टोन घालपा जाय पळय तो घालपाक तुका देव खंय तरी हाडयता आसतलो नाजाल्यार तुगेलो आनी कितें हिडन हेजें आसतलो की हें सोडून तुका दुसरी कितें तरी व्हडली करपाक जाय जे भुमिपुत्रांक तुगेले जे भुमिपुत्र आहा पळय न्हू तांकां बेनिफीट करपाक आनी सांकवाळच्या लोकांक खंय तरी सायडीक दवरपाचें हें तुगेलें इंटेंशन आसपाक शकता. आतां दुसरी दाखयता जेन्ना हें जर बंद करपाचें जर इंटेंशन आशिल्लेंच कसल्या कारणाक लागून जाल्यार हें पळय आशिल्लें मरे हें पंचायतीचेंच ऑफिस मरे हितून जवळ जवळ 1.5 वर्स काय 2 वर्स कितें रमकांत बोरकारान तेजी रिपेराची नांवान हितून चलयलें मरे हितून ऑफिस चलयलें मरे आनी हें पयलूचें जें आमचें जें मेन पयलूचें ऑफिस आयलें पळय तें हितूंकच चलतालें हितूंक लोकांक खंय कसलोच त्रास नाशिल्लो हितून चलोवपाक हें दी व्हडलें स्ट्रक्चर आहा मरे हें दी व्हडलें स्ट्रक्चर हेका जर खंय तें मोडलें तोडलें जाल्यार रिपेर करपा आयलें थंय ताका 25 लाखांचें बील जें भाडें फारीक करता पळय न्हू तें फारीक करपाक गरज नाशिल्लें पंचायती कडेन आसूं मरे एसेट आसून सुद्दां हेजे कित्याक उपयोग जायना मागीर हितूंक दाखोवन दिता जें पळय तें मलेशिया बिल्डिंगाक पळय तें कोणें घेतल्या पळय न्हू तितूंक कोणी तरी ह्या पंचायतीत तीं दुकानां आसतलीं आनी तेणी तें आपल्याक जोडपाक लागून थंय येलां ऑफिस हांगसरल्यान बंद करून थंय येलां आनी ते आतां बिंदास थंय जोडटा 25 लाख आतां हें जर पंचायती घर जर अशेंच उरलें न्हू तो 5 वर्सांनी 5 कोटी जोडटलो थंय म्हणजे हे पयशे आमचे टॅक्स पेयराचे व्हरोन ताका मलिसाच्या खिशांत घालता आनी मलिसा कडल्यान कोण तरी दुसरो बोलतो खाता आनी तितून मोइन घुरीन आपल्या सेल्फ इंट्रस्ट कितलो तोय लोकां फुडें दाखोवचे बाबा हेका 2 फाटी तुवें जालें ना काँग्रेसाची डबल इंजीन आयिल्लें सरकार तेन्ना जालें ना आतां बीजेपीच आसून जायना हे जर कितें दाखोवन दिता एक तर तूं फीट ना त्या पंचायत मिनिस्टराचो जी लायकी ना तुवें ती सांबाळपाक ना जाल्यार तुगेलें दुसरें हिडन आसतलो आतां हें सगळें तुमगेलें प्लॅन एप्रूव जाला कॅमेरा दिसता पडटा आसतलो तूं जर हांगा येयत जाल्यार तुजी सुद्दां तो रिकॉर्डिंग जावपाक शकतलो येयत जाल्यार तुजी सुद्दां तो रिकॉर्डिंग जावपाक शकतलो पूण हितून कितें जालें हांगा जे कोण पळय करप्शनाचे फ्रॉड फेक कितें डॉक्युमेंट करून पळय पासपोर्ट स्टोर करता पळय ते येताले आनी तेंगेले जे फेक बर्थ सर्टिफिकेट इन्कम सर्टिफिकेट सगळें जाताले ताका लागून हें डिस्कनेक्ट केलो पूण कॅमेरा हे ते सगळे पंचायतीचो पयशे हो सगळो वेस्ट केलो आतां तुवें सांगलेलें कोण जर रिपोर्टान विचारलेलें बाबा ही पंचायत कितें तुवें तांकां स्टेटमेंट सामको व्हडलो दिलो की आमगेलें म्हणपाक सांकवाळे पंचायत जें जातलें तें अत्याधुनीक जातले पद्दतीचें आनी हितून सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें तितून कॅमेरा बसयले ते सगळें आसतलें आज हें सांगून तुका 1.5 वर्स जालें मरे मोहीन न्हू आयज जेन्ना हे पंचायतीचो जो प्लॅन जो आहा न्हू पीडीएन एप्रूव केल्यार जवळ जवळ 1.5-2 वर्स जाल्लीं आसा ताका पीडीएक टॅक्स भरलेले आहा पंचायतीन डेव्हलपमेंट टॅक्स भरलेले आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरलेले आसा हे आमचे टॅक्स पेयराचे पयशे भरलेले आहा मरे पण अजून सुद्दां हाका फावंडेशन स्टोन कित्याक जायना रे आनी दुसरो गिरीश पिल्ले सांगपाक सोदता हांव गिरीश पिल्ले कितें फुडली असेंब्ली इलेक्शनाची वाट पळयता काय तें कित्याक तूं सांगतालो मरे आपूण हर एक तुगेलो मिडिया कडेन स्टेटमेंट आसतालो आपूण जातलें बेगीन बांदतलो हें जातलें तें जातलें 6 म्हयन्या भितर करतलो 8 म्हयन्या कितें जालें खंय पावलें तुमचे कडेन अजून फावंडेशन स्टोन जायना मरे आनी तुमी पंचायत व्हरोन त्या कोणा प्रायवेट कोणाक घातले पळय न्हू ताका जोडपाक घातल्या आनी तितून तुमगेलेच पंच कोण आसतले मिनून आनी हितून चड इंट्रस्ट आहा तो वालिसाचो हे वालीस फॅमिली आहा पळय न्हू तेजो आसा कित्याक ते आसा कित्याक की तेंगेलें रेजोल्युशन पळय जाल्यार दिसता की हेजे हांगसरल्यान शिफ्ट जालें तेन्नाय सुगोरिना डेप्युटी सरपंच आयले गिरीश प्रिवेले टायमार तेणें थंय रेजोल्युशन घेतलेलें आहा की 2 सेटरांची पावना आनी 2 सेटर वाडोवची म्हणून म्हणजे हें सगळें तें जालें आनी आतां जो आतां सुगोरिनाचो चेडो डेरीक वालीस आहा तेणें रेजोल्युशन घेतलां की तो बिल्डराक खंय भाडें आनी 2000 वाडोवचें म्हणजे हें दाखोवन कितें दिता कोणाचो तरी हितून सेल्फ इंट्रस्ट आहा आनी तितून त्या इंट्रस्टाक मोहीन गुदिनो फुल्ली सहमत आनी ताका सपोर्ट करता आनी ताका लागून हेजो अजून सुद्दां फावंडेशन स्टोन पडना आनी हेजी कामूय चालू जायना आतां तुमी जेन्ना कन्सल्टंट काडलेलो पळय न्हू त्या गेले हांवें रेजोल्युशनाचेर पळयलेलें आसा की जवळ जवळ तेगेले 10-10.5 लाखाचें 1 वर्स पयलीं बील येयलें आनी आतां परची मिटिंगेक परतून तेगेलें कितें तरी स्ट्रक्चर रिवायज म्हणून कितें तरी बील येयलां आनी 10.5 लाख 10,70,000 कितें तरी बील येयलां म्हणजे ही जर ताका टॅक्स आमगेले टॅक्स पेयराचे जे पयशे हे खाली प्लॅना हेका एप्रूव करपाक आनी हेकाच वयता जाल्यार फावंडेशन स्टोन घालपाक कोणें हाडिल्लें आसा रे आतां मेन सांगपाचो मुद्दो कितें आसा आमचे कडेन अशी आमची पंचायत हें कांय करीत म्हणून एकटो तर कोण बिल्डर आनी डेव्हलपर आनंद चंद्रा बोस म्हणटा पळय न्हू ताणें ही आतां जमीन जी आहा पळय न्हू ही इतली आमची सांकवाळे पंचायतीची ल्हान जमीन आशिल्ली आनी तेका तितले खंयच्यान तरी ताणें आपली बापायच्या नांवाक लागून एक नांव उरचें म्हणून ताणें ही जमीन आहा पळय न्हू ही जमीन सेल केली आपली परचेस केली आनी पंचायतीक गिफ्ट केली जवळ जवळ 70 लाख रुपया ताणें ताका जमनीक म्हणलेले आहा पयशे दिल्ले आसा जमनीका मालकाक आनी ही जमीन आशिल्ली एग्रीकल्चर ही हे पंचायतीच्या घराच्या नांवान ही कन्वर्ट केल्ली आसा कमर्शियल झोनाक हाडलेली आसा खाली पंचायतीक लागून केल्ली आसा पूण इतली करून सुद्दां आयज जवळ जवळ 4 वर्सां ताणें ही जमीन दिवन आयज पंचायत जर हाजो फावंडेशन स्टोन जायना जाल्यार मोहीन गुदिनाक हांव एकूय विचारपाक सोदता तुगेलें इंटेंशन कितें आहा तें तुवें क्लियर करचें मरे तुका 2 फाटी 3 फाटी फावंडेशन स्टोन घालपाचो गरज पडपाना कित्याक तुका जर इंटेंशन क्लियर आसा जाल्यार तुवें रोखडोच इमिजिएटली
जेजो प्लॅन एप्रूव जालो, पयशे आसा, सगळें आसा, टेंडर जालें म्हणटा, कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट जालें म्हणटा, कन्सल्टंटा तुमी आयज 20 लाखांची बील येता जाल्यार फावंडेशन स्टोन घालपाक कितले करोड जाय रे तुका? हें सांगचें मरे. आतां आमच्यानी जर पयशे नाशिल्लेच, आमची एक गोंय रिचस्ट पंचायत आहा, जेन्ना थंय पयर हांवें पळय दिलेला लोबो म्हणटा पळय न्हू, तेणें GSTचेर पंचायत घर बांदलें तेणी. म्हणजे जर पंचायती कडेन पयशे ना, रेवन्यू ना जाल्यार गोवोरमेंट हेल्प करता, गोवोरमेंट आपूण पयशे म्हणून पंचायत घर बांदून दिता. पूण हांगा अशें दाखोवन दिता मोविन गुदिनोकूच इंट्रस्ट ना असो दिसता, की 2 फावटी घातलो तेणें, तिसरी फावटी घालूनय घालपाक तो आतां तेका मूड सोदता आसतलो. तेका वायलेस बाबा कडेन डायरेक्ट कनेक्शन पावलेलें ना, सेटल बाबा जावन, तेका लागून तें उरता काय कितें गाय. हितूंक ओपन म्हाका दिसता की हितूंक कितें तरी हें साठ गाड आसा, विटामीन M जें पळय आतां 7.5 कोटींतल्यान 14 कोटी जालें, 14 कोटींतल्यान आतां 25 कोटी जातलें, आनी तें सगळ्या भितर वाडपाचें जें पळय कितें आहा न्हू विटामीन M, तें म्हाका दिसता खंय तरी तेंगे सेटल जायना, बसना. आनी त्याच कारणाक लागून हें आयज फावंडेशन स्टोन घालपाचो जवळ जवळ 3 वर्सां आयज उरलेलें आसा, आनी थंय तो एन्जॉय करीत आसा. म्हणजे हितूंक तुमकां जो पंचायतीक जो फंड आसा करोडांनी रुपया, तो कशे भशेन काबार करपाक जाय. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता मोविन गुदिनोक स्पेशल ऑन ड्युटेर हाडलेलो आसा. जो ऑलिव्ह क्लिंटन वाली ग्रामसेवक आहा पळय न्हू, ताका स्पेशल ड्युटेर हाडलेलो आसा हो फंड जाता तितलो काबार करपाचो. गिरीश पिल्लेन आनी ताणें सायन मारपाची आनी तो काडीत रावपाचो, ताका कोणाची ऑथॉरिटी लागना. आनी अशें चल्लेलें सद्या करोडांनी रुपया जे कोणाचीच ऑथॉरिटी नासतना पयशे काडून खाता, म्हणजे काडीत आसा, वेस्टेज करीत आसा. आनी गोवोरमेंट हेका खंयच्यान कंप्लेंट घाल, कितें घाल, एक्शन घेवपाक सोदना. आतां जे करोड रुपया जे आसा पळय न्हू, जे आमच्या टॅक्स पेयरांचो पयसो तितूंतल्यान हें घर जावपाक शकता, तें करपाक नाका. आनी ह्या वाटेन दुसरे वाटेन तुमी तांकां फ्री हँड दिल्ले आसा, ते पयशे बँके अकावंट आहा ते आहा तितले काडीत राव, मोडीत राव. म्हणजे अशें करून हे करोड काबार करपाचें आनी मागीर लास्ट सांगपाचें की ह्या पंचायती कडेन आतां फंड ना, तेका लागून पंचायत उरता. आसतना जर जायना जाल्यार मागीर ना काबार जाता तरी तुमी कितें करतले, एक्शनूय घेना तुमी. तेन्ना आतां हांव आमगेल्या CMाक दाखोवपाक सोदता. जवळ जवळ हांवें हे इशू आहा पळय न्हू, हो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो इशू पळयात, एबीज खात्याचो. हे हांगा ऑफिस आयिल्लें, आतां तेणी तितून येला. आनी हेका उजो कितें लागून हें जालें जवळ जवळ 3 वर्सांनी. हेजेर तेंचे रिपेरी करपाक जायना, वयर प्लास्टीक बांदून दवरलेलें आहा. पूण ते मनीस आयज पळय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक काम करता पळय न्हू, ते कपडे शिवूंक घालता. हो तेंगेलो बाथरूम, वॉशरूम, थंय तेंगेलो टॉयलेट, अशी कंडिशनां हे गोंयचे आयज आसा. आनी तुमी म्हणटा आमचे गोंय म्हणटा तो विकसीत करपाक सोदता. अशी दवरून तुमगेले विकसीत जावपाक शकतले कितें? दोतोर प्रमोद सावंतान सांगचे आमचे अशी दवरून ही कंडिशन पयशे आसून पंचायती कडेन करोडांनी रुपया आसा, पूण हे कंडिशन पळय जाल्यार खंय गरीबांनी गरीब पंचायत सुद्दां अशी आसपाना. पूण आयज सांकवाळची ही दशा आमगेले पळय न्हू, ही पंचायतीची जी बॉडी आसा आनी जो मिनिस्टर हो दाखोवन दिता जगा फुड्यान, ही अशी परिस्थिती पयशे आसून सुद्दां आमची सांकवाळे पंचायतीची दशा जावन पडलेली आहा. फस्ट आमच्या दोतोर प्रमोद सावंताक सांगता, जो माननीय मुख्यमंत्री आहा ताका सांगता, तो मोविनाकी सायडीक दवरी आनी त्या गिरीश पिल्लेकी सायड दवरी, सगळ्या सायड दवरी. जेन्ना आमचे कस्टडीक जेन्ना पयशे करोडांनी आसा ते वेस्ट करचे पयलीं म्हाका दिसता हितूंक तुवें खंयच्यान तरी हितून इनिशिएटीव घेवपाची, पर्सनल इंटरव्हेन्स जावपाक जाय. आनी तुज्या हातीन हें फावंडेशन स्टोन घालून तो करोडांनी आमचो जो पळय तो ग्रामसेवकाक हाडून सांकवाळे पंचायती लुटता पळय न्हू, हें खंय तरी बंद जातल्यार तुवें हेजो फावंडेशन स्टोन घालपाचो, हेजे लिगली प्रोसेस करून टेंडर करपाचो. आनी कोणाक विटामीन M कोणाक शेअर करपाक दिनासतना हेजो जो पयसो आहा तो हे फावंडेशनाक आनी हे कन्स्ट्रक्शनाक यूज जावन ते बरें सारकें गडगंज पंचायत घर जावचें इतली म्हाजे कडेन मागणी आसा. तेन्ना सावंतान, आमचो दोतोर प्रमोद सावंतान हेजेर विचार करचो. आनी हे जे लुटेर येवन पंचायती बसलेले आहा पळय न्हू, हे आतां हे कोण ते भुमी पंचायत घर जावचें इतली म्हाजे कडेन मागणी आसा. तेन्ना सावंतान, आमचो दोतोर प्रमोद सावंतान हेजेर विचार करचो. आनी हे जे लुटेर येवन पंचायती बसलेले आहा पळय न्हू, हे आतां हे कोण ते भुमिपुत्रा पंच जाल्या, डेप्युटी सरपंच जाल्या, सरपंच जाल्या, आनी जो ग्रामसेवक जो आयज पंचायतीचो इलिगल ताबा घेवन ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस आहा पळय न्हू, हेजेर खंय तरी तुवें कंट्रोल हाडपाचो. आनी तांकां रिस्ट्रिक्शन घालपाचें, अननेसेसरी वेस्टेज ऑफ पब्लीक रिसोर्स करता पळय न्हू, हें बंद करचें. आनी हे पंचायत आमगेलें बरें आसा, बऱ्यांतले बरें अत्याधुनीक पद्दतीन जेन्ना ही जमीन आसून सुद्दां जायना पळय ना, तितून ही इनिशिएटीव घेवची. आनी हे जो सारको जो व्हॅल्यू आहा तो व्हॅल्यू तेकाच यूज जावचो. आनी हो विटामीन M कोणाक वाडपाक दिनासतना मोविनाक तुवें सायडीक दवरचो, नाल्यार ताका त्या डिपार्टमेंटाच्या खात्यांत तेणें काडून घेवचें. पूण हे आमची सांकवाळची पंचायती घर आहा पळय न्हू, ते बऱ्यांतले बरें सांकवाळे पंचायती घर जावचें. आनी जो पळय हितूंक इनवॉल्व आसा हे विटामीन M खावपाक म्हणून जालें, हे हांगसरल्यान व्हरून थंय कोण पळय प्रायवेट ऑफीस चलयता पळय न्हू, तितूंतल्यान जे पळय ते व्हॅल्यूच ना. ताका जवळ जवळ 60-70 हजार म्हयन्या पळय दिता, ताका 20 हजारां सुद्दां व्हॅल्यू ना. अशें करून त्या व्हॅल्यू वाडोवन तेका पंचायतीच्या नांवान हे पयशे आयज खंय कोण तरी खातर आसा, हेजेर इन्क्वायरी करची. आनी हे बऱ्यांतले बरें आमचें पंचायत घर फुडले 1 वर्सा भितर हे
बांदून रेडी जाता ते भशेन तुवें इनिशिएटीव घेवचें आनी तें करचें आनी मोविनाक दाखोवचें बाबा तुजे कडेन काँग्रेसा डबल इंजीन आसतना तो मोविनीन गोदिनो तेन्ना जालना आनी आतां बीजेपीचें डबल इंजीन आसून तेणे जायना तें तो आपूण करून दाखोवपाक शकता तें तुवें जगा फुडें दाखोवचें आनी करून दाखोवचें.